सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता बलिदान पेटून तुका वाकणता स्तुती गीता गायनाने तुका हसिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां पाठयता आदार जोडून तुजे सरशिता होऊन आयल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता सत्मंता तुवें दिल्ल्या देण्या खातीर उपकार भावुरता खऱ्या काळजान बऱ्या मनान भूक तुजो घेता पाटलावतारा तुजी जोडून उल्हासान गायता ल्हाना व्हडा भुरगीं बाळा तुका सत्मंता तुवें दिल्ल्या देण्या खातीर उपकार भावुरता खऱ्या काळजान बऱ्या मनान करता पटला दारा तुझे म्हणून उल्हासान गायता आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती गोडपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सेवो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू देय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो हांगासर तुमी आसात आणि आसल्या पैकी तुमी हर एकले खुशी व्हरतात तुमचे सगळे कुटाम हांगा आसले तर म्हणून वय मग तुमचे सगळे कुटाम हांगा आसले तर म्हणली एक चिंताप तुमचे तें आसा हांगासर असल्या पुरो गी कुटाम संवसारांत कुटाम सांगता असल्यार पुरो गी संवसारी कुटुंबा शाश्वीत गी हांगा जायते तुमी आसात दैवी कुटुंबाचे सांदे दैवी कुटुंबांत असल्यार पुरो गी केदळ पर्यंत दैवी कुटुंब तुका परमनंट गी खंयच्या कुटुंबांत तुवें आनी आमी आसात जंय भाग्यवंत कुटुंबांत संवसारी मनशांक भाग्यवंत कुटुंब म्हळ्यार जेजू मरी झुजे तें भाग्यवंत कुटुंब न्ही भाग्यवंत कुटुंब जावन आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्मो कोण बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय संवसारांत आसतना एकवटल्यांत ती मात्र कोण तांच्या सवय एकवटल्यान तांच्या सवय एकवटान जियोंक शकतात मात्र ती मात्र कुटुंबां ती सगळीं आवय बापूय भुरगीं बाळां सकट सांगात जियोंक शकता नाजाल्यार तुमकांच कळीत आसा तुमचें कुटुंब टाम टाम थोड्या काळाचें थोड्या दिसांचें थोड्या वर्सांचें तितलेंच
देखून आज आमी खुशी वरया पयलें त्या कुटुंबाचे संदेश जावंक सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश आमकां आमी पयलें खुशी वरया आनी त्या कुटुंबाचे संदेश जातना आपापीच कोण तांचे सवय संदेपणांत आसा तो तांचे सवय आमी कुटाम जाता देखून आमी म्हणटा एक कुटाम जावन आयल्या आनी तशें आसलीं तांच्या कुटुंबांत ती जेजूक वळखतालीं बापाक वळखतालीं पवित्रात्म्याक वळखतालीं ती कुटुंबांत ती एक जातात आनी तो एकवट सदांच उरता हो एकवट जोडूंक ह्या एकवटांत आसूंक आमी सुकल्या तर देवलाचे भोगसाने मागया आनी हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेकाचे भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवार आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे तुमच्या सरस प्राणादेवा लागी विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पददा देव आमची काकलत करून सर आमची पातखां बुकसर आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सोमिया सोम्या Krista takutkan Krista takutkan Sophia takutkan Sophia takutkan देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा महिमा ससनाच्या ससना महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा ताका महिमा ससनाच्या ससना महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा ताका महिमा ससनाच्या ससना महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन हालेलुया आमीन प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ्या बापा जशें तुजो पूत जेजू क्रिस्त आनी तुजो पवित्र आत्मो तुज्या सवय एकवटांत आसात आनी तुजें पवित्रपण आनी भाग्यवंतपण जोडून आसात तशें तुका वळखले आमी तुजीं भुरगीं तुज्या एकवटांत येवंक आनी त्या पवित्रपणांत आनी भाग्यवंतपणांत जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सिराकाच्या पुस्तकांतले वासा अध्याय 3 वोल्ड 1-16 सिराक चॅप्टर 3 वर्सेस 1-16 आवय बापयक मान भुरग्यानो मुझे ऐका कित्याक हांव तुमचो बापय हांव तुमकां सांगता ते करा आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापयक मान दिवंक जाय
म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला आनी पुतांनी आपले आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायला. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पदकाचे फारीकपण दिता आनी जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उद्देशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आऊक मेळटले. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष बरीत करता आनी साकर धन्याची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता. तुज्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर शब्दान आनी कर्णेन ताका मान दी. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून घालता. तुज्या बापायक आत्मान सोसूंक मेळटना बडाय करिनाका. तुज्या बापायचो अपमान तुजो गौरव न्हय. एक मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मनाचेर अवलंबून आसा आनी आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे उतरप्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वंसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यारी तूं ताका स्वस्तिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपारवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलेलो मायपास केदींच विसरोन वेसोना. बागार तुज्या पदकाचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो. वतांतल्या हिमा भाशेन तुजी पदकां वितळटली. जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदाका सारको आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचे सर्वेस्पराचो शिराप पडटा. देवाचें उतार हें. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. ओडविकताची गायता उपकारां वाटयता. ओडविकताची गायता उपकारां वाटयता. ओडविकताची गायता उपकारां वाटयता. ओडविकताची गायता उपकारां वाटयता. अर्गां भेटोन सम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा. स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता. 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 ताणें केल्ल्या उपकारान सदांच ऋणी रावता. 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नावाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सम्याक हांव वाखणटा.
गोड गोड उतरांनी वड वड ताळांनी सोम्याक हांव वाडटा नव नवे गीत सुमधुर गाण्यानी सोम्याक हांव वाकडटा सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 कलते पोणे दिमेर पडून सोम्याक न मान करता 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नव नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा कोलेसेगाराक पत्र अध्याय 3 वर्स 12:20 म्हणसर कोलेसेगाराक पत्र अध्याय 3 12:20 म्हणसर देवान विंचून काडिल्ले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवाळेचे दयाळेचे दीनपणाचे मोवाळेचे आनी सोशणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया तुमी दितात ते बोगसणे सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसण्या बरी जावं पूण ह्या चडशे गुणाप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं आनी कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळा ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदांड भरून आसूं खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत देवाक अर्घा दिया उतरान जावन कर्णेन जावन जे कितें तुमी करता ते सगळ सोम्या जेजूचे नांवी करा त्याचे मारिफात देवा बापाक अर्घा दिया पतीनीनो तुमच्या पतीक तुमी खाल जाया सोम्या थंय तुमकां ते सहज जाल्ले पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलय नाकात भुरग्यांनो सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक खाल जाया हे सोम्याक खरेंच मानता बापयानो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडय नाकात आनी ती बिजोड जावंक कारण जाय नाकात देवाचे उतार हे देवाचे उपकार संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नव्या जीवन आराधोया आराधोया आजांच्या सोडवणारा संतोष पावया आम्ही संतोष पावया नव्या जीवन आराधोया आराधोया आजांच्या सोडवणारा हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस्परा उल्हासोया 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवसो शुभवर्तमान आणि आवस्वर 2
वळ 13 ते 15 पर्यंत आनी उपरांत 19 ते 23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 2 verses 13 to 15, 19 to 23. ते गेल्या उपरांत सरस्प्रसो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपा सरस्परा म्हणलें तें. इजिप्तांत हांवें म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मरतस सरस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून सांगी लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवांक फाटीं वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवांक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हणून आयकून थंय वचूंक तो भियेलो आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नाजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात म्हणलें तें. ताका नाजरेतगार म्हणून आपयतले. देवाचें उतर हें वखणीतो का क्रिस्ता इजिप्तांत हांवें म्हज्या पुताक हांवें फाटीं आपोवन हाडलो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, मनशाचें जिवीत सुरू जाता जनाना आखेर जाता माराना, पूण ताज्या मदगांत आसा जिवना. हर एकल्याक आसा जनाना, हर एकल्याक आसा माराना, पूण हर एकल्याचें जिवन मात्र एकच सारकें आसना. देखून साज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, संवसारांत आसतना मनशाचो संबंद केदळ पर्यंत, ह्या संवसारांत मनशाचो संबंद केदळ पर्यंत. एका भुरग्याक आवय सवय लागशिल्लो संबंद तिच्या कुस्व्यांत आसता पर्यंत. 9 म्हयने लागशिल्लो संबंध केवळ आवय कडेन मात्र. आनी जल्म मारल्या उपरांत त्या भुरग्याचो संबंद आवय कडेन आनी बापाय कडेन. देखून भुरगें आवयक बापायक चिडकाता, मात न्ही आवय बापूय भुरग्याक चिडकातात. तें केदळ पर्यंत. तिका व्हड जावं दी, तांकां इस्कालाक घाल, वचून इस्काला वचून मागीर ताका घरांत रावंक नाका. खंयच रावंक जाय, कोणा मेळोंक जाय, कोणा सांगत आसूंक जाय. इस्कॉलांत इश्टिन्यो इश्ट, तें केदळ पर्यंत. प्रायमरी जाली, आतां हायस्कुलाक आनी खंयच्या जाग्यार गेल्यार आंगाय बदलली थोडी. हांगा कोण तुजे इश्ट इश्टिणी आसल्यो ते तांकां जाय जाल्ल्या हायस्कुलाक गेली, थंय तुजो संबंद तुटलो. हायस्कुलान परत्यान थोड्यांक सांगाता तुजो संबंद, तोय केदळ पर्यंत हायस्कूल आनी PUC सांगाता एकाच जाग्यार आसल्यार 5 वर्सां. ताजे उपरांत परतून पिसुडली, कॉलेज करूंक खंय गेली आनी तांचो संबंद तुटलो. आनी कॉलेजीन शिकतना जाता वळख एकामेकाची, चेड्याक चेडवाची, चेडवाक चेड्याची. मागीर तांकां आवय सोवडो आसना, बापाय सोवडो आसना, भावां भयणी सोवडो आसना, तांच्या सांगाता शिकिल्ल्या भुरग्यांक सोवडो आसना, शिकयल्ल्या शिक्षकांक सोवडो आसना. तूं गो म्हाका, हांव गो तुका, दोगांक तेंच. आनी तें केदळ पर्यंत तांणी खुशी व्हरून काजार जाता पर्यंत. काजार जावन तांकां खुशी आसल्या प्रमाणे सगळो संवसार भोंवता पर्यंत. भोंवन तांची खुशी वेली, तांकां एक बाळ जल्माता पर्यंत. एक भुरगें जल्म जालें, आतां परतून तांचो संबंद सुरू जाता त्या भुरग्यातय. एकामेकांतय तांचो संबंद उणो जाता. आनी सडत वता, भुरगीं वाडत वेताना काजाराची प्राय येताना काजार जाता. देवाचें उतर सांगता त्या प्रमाणे आवयक बापायक सोडटा आनी बायले सव एकवटता आनी ती विंगड जातात. ती मात विंगड जातात न्ही, कुटुंबांतली सकट भाव भयणी विंगड जातात. मागीर एकामेकाचो हुस्को कोणायकी ना. खंय अप्रूप सैरी एका दिसाचो खेळ, या 2-3 दिसांचो खेळ. तें जालें मागीर पाटी तांच्या तंबाक. मागीर आवय बापाय उरलीं उतर प्रायर. भुरगीं आसात गे तांच्या सांगाता.
पयले आसतली केदां म्हटलें कुटाम जाल्यार आवय बापाय सांगता सगळीं भुरगीं सक्कड आसतलीं. केन्नाय तुमी पळय लागीं आमच्या आबाक आमच्या वडलिमांक आश्रांत म्हणून दवरलें, या तांच्या आवय बापायक तांणी आश्रांत दवरलें, या तांच्या पोंजाक पुंजींक आश्रांत दवरलें. पण आज कित्याक आवय बापाय आश्रांत आसात? खंय गेला तुमचें कुटाम? खंय गेलो तुमचो संबंद? संवसारी संबंद इतलोच केदाळ कळटा तुका आनी म्हाका आमकां. 7 जाणां जावन हो संवसार तूं सांडटाना त्या दाळा तुका कळटा म्हजी मोडलीं कोणी नात, या वेळार देवंक सांगात. खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा या संवसारात, म्हजी मोडलीं कोणी नात, या वेळार देवंक सांगात. खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा या संवसारात. ना बापोय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. ना बापोय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. म्हजी मोडलीं कोणी नात, या वेळार देवंक सांगात. खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा ना मावळो ना बापल्यो, या घडये म्हाका कोण पावलो. इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो. ना मावळो ना बापल्यो, या घडये म्हाका कोण पावलो. इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो. म्हजी मोडलीं कोणी नात, या वेळार देवंक सांगात. खबर जाली जेनी म्हजे या फुडा या संवसार. एक सुरो जल्माल्लो सकडा संगी जियेल्लो, या संवसाराक आशेल्लो आतां सक्कड सांडून हांव गेलो. एक सुरो जल्माल्लो सकडा संगी जियेल्लो, संवसाराक आशेल्लो आतां सक्कड सांडून हांव गेलो. म्हजी मोडलीं कोणी नात, या वेळार देवंक सांगात. खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा या. खबर जाली जेनी म्हजी या फुडा. आयच्या दिसा देवाचें उतर आयकोनच्या पयले हांगासर आमचे मदें जिवे जिवे थोडे दाखले हांव तुमकां दिता. आसा भयण आमची अनिता, तिजे बगलेन आसा तिजी सासूमाई 96 जावन आतां 97 तिका चलतात. दीस आनी रात ती जतन करन आसा. ती तिची आवय न्ही, सासूमाई. ह्या मांयच्यो जायत्यो दुवोय आसात, पुती आसात, पूण ह्या सुने बरी तिका ती पळयनात, ह्या तिजी साकरी ती करिनात. कित्याक ह्या आवयन जल्म दिला दुवांक आनी पुतांक, पूण त्या दुवांक आनी पुतांक देवाची वळख ना देखून आतां आवयची वळख ना, आवय सोय मोग ना. पूण ह्या सुनेक पयलें तिका देवाचो मोग आसा, देवाची वळख जाल्या देखून ती तिच्या सासूमायक त्या रितीन पळोवन आसा. थोड्या हप्त्यां पयलें ह्या भयणीन मारियान हांगा बसल्या म्हाका सांगलें केदाळ हांगा येता ती सेवेक येता. फादर म्हाका ब्रेस्तारचें येवंक जायना, सासूमाय आस्पत्रेंत आसा, तिका पळोवंक आसा, कोणी नात, कुटुंबाची कोणी येनात. हांवें सांगलें बाये तें काम पयलें कर, तुज्या सासूमायचो आशिर्वाद पयलें जोड. हांगाचें काम कोणी करतात कशें जाता भियेनाका. आपल्या सासूमायची ती साकरी करून सेवा करन आसा. कित्याक पयलें ती त्या बापाक त्या पुताक त्या पवित्र आत्म्याक ती वळखल्या देखून इतल्या मोगान आपल्या सासूमायची ती सेवा करन आसा. हांगा आमचे मदें आनी एकली भयण आसा, हे 3 दीस तिका हांगा रेतरीक येवंक जाय आसलें. तिची म्हातारी प्रायवंत आवय तिचे सांगत आसा. हेरा भयणीक तेणें सांगलें थोडे दीस तुमी पळया, म्हाका हे 3 दीस मागण्या वचून सोडा. ना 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 आमकां सैरी येतात, आमकां घरा आमकां हें आसा तें आसा, आमकां पळोवंक जायना. तशें हांगा आनी एकली भयण आसा, रिटा म्हणली भयण, तिची प्रायवंत आवय अंतुळणार आसा. हप्त्यान 4 दीस ती आवयची साकरी करता आनी 3 दीस हांगा ती येता. 1 दीस विनवणेक येता, 2 दीस शुक्रारच्या सोनवारच्या मागण्याक येता. व्हडलें कुटाम आमचेंच दायजी कुटाम तें 9 जाणां कितें भुरगीं आसात. पूण ही एकली भयण आवयची 4 दीस साकरी करता. उरले कितें 6 जाणां आसात, एक एकल्याक अर्दो दिसी तांकां आवयची साकरी करूंक तांकां वेळ ना.
संवसारी कुटाम देखून सांगून तुमकां जिवे जिवे दाखले दिवचे तुका जल्म दिल्या तुज्या आवयकत तूं मोगान पळयनाय तर तुका वागयल्ल्या वड केल्ल्या तुका शिकाप दिल्ल्या मात न्ही तुका बऱ्या फुडाराक पावयल्या बापायकच तूं वळखनाय तर तुजीं भुरगीं तुका वळखात गी तुज्या भुरग्यांक हांव तुका मोग मेळात गी देखून आईच्या पयल्या वचपान आमी आयकोया एक उतर आयकताना इल्ली धर नालतली आस भिये नाकात चकडांकी हर एकल्याक सिराकाच्या बुकांत वचप 3 वळी 1:16 वयर कितें बरलां आवय बापायक मान तुझ्या आवयक आनी बापायक मान दे कोण सांगता फादर जेरी सांगना पहिली वळ कितें सांगता भुरग्यानो म्हजे आयका म्हजे आयका कित्याक हांव तुमचो बापय ओ बापय कोण बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान पजेक पळेवसो ओ बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगान पजेक पयलें त्या बापाक वळखा त्या बापायक वळखा तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिल्लो कोणें तुज्या आवयन बापायन गे सबार जावन चिंतात म्हजो जीव म्हज्या आवय तावन आयला बापाय तावन आयला ना भावा भयणीनो तुजो म्हजो आमचो जीव रसना रातावन जीव दाता रातावन आयला उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2 आनी 7 आयका बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 7 आयका तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो तुजो जीव कोणातो नायला देखून हांवें केदां म्हणजे आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मों का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक वंश है आत्मा ए आत्मा देखून तुजो जीव तुज्या आवय तावन बापाय तावन येवना धंपरो तुजी कुडूप जाल्या तांच्या एकवटा वरवीं तांच्या रक्तमासाच्या वडण्या वरवीं रक्त संबंधा वरवीं कित्याक देवाची उतार सांगता जिवांच्या वांजेलांत वचवर 1 आनी वळ 13 आयका ती जल्माली कोण जल्माली क्रिस्ता थंय जल्माली रक्तमासावरीं जल्मानात पूण संवसारांत जल्माली कशी जल्मातात नाही रक्तमासावरवीं जल्मातात गुडीचे सैमीक वडण्यावरवीं जल्मातात मनशाचे कुशेवरवीं जल्मातात पूण आत्मीक जल्म मनशाच्या रक्तमासाच्या वडण्यावरवीं न्ही तांच्या कुशेवरवीं न्ही मनशाचो आत्मीक जल्म जाता तुमी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं ताच्या कुशेक तुमी खाल जाल्ल्या वरवीं 12वी वळ आयका पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या वरवीं जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं तुजो आत्मीक जल्म म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आज हें गरजेचें भाव भयण आज आमी देवाचें भुरगीं जावन जल्माले हांगी म्हणलें चड गरजेचें आनी केदाळ आमी देवाचें भुरगीं जावन जल्माता ताचेर आपणाक स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी आपल्या नावाचेर विश्वास ताच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं देखून आज सर्गीचो बापूय आसा तो ताणें तुका जीव दिला तो जीव तुज्या कुडीन ना जाल्यार तूं जियेताय हांव जियेता आमी जियेता देखून सर्गीचो बापूय म्हणटा भुरग्यानो म्हजे आयका कित्याक हांव तुमचो बापूय तो तुजो आनी म्हजो आमचो पयलो बापूय तो ताका वळखा हर एक मनीस जाल्यार हर एकल्यानी वळखा जे त्या बापायक न्ही संवसारी बापायक म्हजे आयका तो एक बापोय आसा तुका रसनार तूं रसना तुझे नाव पवे जावं रसनार तूं रसना तुझे नाव पवे जावं आनी तुका आनी म्हाका आमकां त्या बापाय सरशी पाटी वचूंक आसा
तुझ्या संसारी बापाय कितें वसोंक आसा, तुज्या आत्मीक बापाय कितें सर वसोंक आसा. देखून त्या बापायक वळखोवचें चड गरजेचें. देखून सर्गीचो बापाय म्हणटा म्हजें आयका आनी कितें सांगता, हांव तुमकां सांगता तें करा. तें करा. तो कितें सांगता तें करा. ताका वळखा जाय, तो कितें सांगता तें आमकां कळा जाय. आनी तो कितें सांगता आमकां कळायचं जाल्यार कशें कळटा, ताज्या उतरा मुखांतरी. दुसरी वाटत ना. सर्गीचो बापाय तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता तें तुका आनी म्हाका कळायचं जाल्यार एकच वाट. खंयची ती वाट, ताज्या उतरा मुखांतरी, ताज्या सेवका मुखांत उलयता, प्रवाद्या मुखांत उलयला. काल आयकलां म्हणून हेब्रांवां बरयल्या पत्रां वचूं 1:1 Hebrews chapter 1:1. कालच्या दिसा तुमकां गुंडाळ्यान आयकलां तुमी. आदी मागा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. प्रवाद्या मुखांतर उलयला देखून देव उलयला तांकां आयका. आनी ह्या शेवटीच्या काळार, पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात उलयला देखून ताका आयका. देव उलयला. ऐक तूं बापाक, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुमी देवा बापाक सर्गीत. ऐक तूं बापाक, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुमी देवा बापाक. म्हजे कडेन उलयला, सिनाय दोंगरा उलयला, पेद्रू लागीं उलयला, ताबोर गोड्यार उलयला. म्हजे लागीं उलयला, सिनाय पेद्रू लागीं उलयला. ऐक तूं बाप, ऐक ताच्या पुत, ऐका तुमी देवा बापा. आता तो सर्गीचो बापोय कितें म्हणटा ऐका. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. सर भुरग्यांनी, आता तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरनाका. तुम्ही तुमच्या बापायची भुरगीं म्हणलें पयलें मती धाडा. आता देवाचे उतर आयकता आमकां आमची भुरगीं मात मुखार दिसतात. तुज्या बापायक तुज्या आवयक तूं भुरगो नेंगी, भुरगें नेंगी, तें उडासा काडा. कित्याक आवय बापाय मेल्यान जावं पुरो, पूण जिवंत आसाय न्ही. तूं तुज्या आवयचो आनी बापायचो भुरगो भुरगें म्हणलें उडासा काड आनी तेंय मतींत व्हर. नाजाल्यार आमकां ही शिकोवन सारकें समजना. आयका, आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. आपल्या बापायक हर एकल्यानी मान दिवंक जाय. तो कोणी जावं दी, अशिकपी जावं दी, बेबदो जावं दी, शिकप ना तुलो मात्र न्ही, ताका बेकार बोंसो कोणी तो जावं दी, आपल्या बापायक हर एका भुरग्यान मान दिवंक जाय. कित्याक तुवें तुज्या बापायक विंचून काडूंक नाय, तुवें तुज्या आवयक विंचून काडूंक नाय. आसात गी कोणी संवसारांत कोणाकी साध्य गे आपल्या आवयक विंचून काडूंक, आपल्या बापायक विंचून काडूंक साध्य गे. म्हाका अंबानी तसलो बापोय जाय, म्हाका नीता अंबानी तसले आवय जाय, सोदून काडूंक विंचून काडूंक साध्य ना. कोणी विंचला. आवयच्या कोसव्याताव तुवें सांबाळलाय, हरएका विघ्नांताव तुवें निवारलाय. आवयच्या कोसव्याताव तुवें सांबाळलाय, हरएका विघ्नांताव. मात्र न्ही तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तुज्या आवयन तुका सांबाळूंक ना. असा बार जाणांक कळीत नासत. हांगा इनर हिलिंग केल्ल्यांक कळीत आसा. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना किर्तन 130:9 10व्या वळीन तावन ऐका, Psalm 139 verse 10 तावन ऐका. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत कोण तुका राखतलो, कोण तुका सांबाळटलो, कोण तुका विणटलो, हे तुका रूप दितलो. ऐका, म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय. त्या बापायन घडला. तुझे मुझे आमचे अंतरंग, इन्नर कॉन्शियन्स ताने घडला. म्हजे आवयचे उदरी, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत उदरी गर्भांत तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत, तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलो. विचित्र रितीन तुवें रचलय. देखून हांव तुका अर्गां दिता. वळ्यान देवाची उतर सांगता. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत कोणें तुका रूप दिलें. तूने मुझे जन्म दिया, तूने मुझे रूप दिया, तूने मुझे जन्म दिया, तूने मुझे रूप दिया, तूने मुझे रूप दिया. धन्यवाद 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 प्रभु, धन्यवाद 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 प्रभु, किए तूने कार्य महान. धन्यवाद प्रभु, किए तूने कार्य महान. आज मनीस इतल्या गुंडायक वसना. गेल्यार मात्र आमकां कळटा हांव आतां अस्तित्वांत आसा, हांव हांगा जिवंत आसा, हांव संवसारांत पळोवन आसा, आयकोन आसा, उलोवन आसा, म्हजे हात पांय हालोवन आसा. हाका कारण कोण, हाका कारण कोण, कोण आसा तुजे भितर. ताजो जीव तुजे भितर आसतना मात्र हें साध्य.
आमी कितले बेगीन विसराता पळया, त्या बापायक आमी विसराता. देखून पयलीं हांवें आनी तुवें आमी वळखा जे त्या बापायक, आनी जेन्ना आमी त्या बापायक वळखता आनी जें कितें तो सांगता तें करता सगळें सारकें जाता. मुखार ऐका. म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला. कसलो आदेश दिला? भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. मान दी जाय म्हणलो आदेश. हांगा असले हर एकल्यान तांच्या तांच्या आवयक तांच्या तांच्या बापायक मान दी जाय म्हणलो आदेश फादर जेरिसोनी शिकून फादर जेरीचोनी आदेश बापासो सारकींच्या बापासो. आणि पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय. आवय बापायक भुरग्यांचेर हक्क आसा, भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना. किंचित भुरग्यांक आवय बापायचेर हक्क ना. तूं ह्या जाग जा, बिस्पू जा, पाप साहेब जा, तूं प्रायम मिनिस्टर जा, प्रेसिडेंट जा, ह्यो व्हडलो राय जा, खंयच्याच भुरग्याक आपल्या आवयचेर या खंयच्याच भुरग्याक आपल्या बापायचेर हक्क ना. पण आवयक आनी बापायक भुरग्यांचेर हक्क अधिकार आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे. देखून हांव तुमच्या आवय बापाय उठ बस करिनाकात, तुझ्या आवय बापाय देंगणे घालूंक वचनाकात. आसा दाखले साबार दाखले हांव तुमकां दिवंक येता. मागीर तुझ्या आवय बापायचे हक्कां भुरग्यांनी मानून घेवंक जाय. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचे फारीकपण दिता. ह्या एका जाग्यार कुमसार ना, कावन्सिलींग ना. येत्त खातीर कुमसार जातात, कावन्सिलींग जातात, तुमच्या आवय बापायक वचून आश्रयान दवरतात, तांची तुमी साखरी करिनात. हांगा बरं येयला जर तुम्ही तुमच्या आवय बापाय मोकरतात, तांची सेवा करतात. तो आपल्या पातकाचे फारीकपण दिता. कैसाचा पातकाच्या बॉक्सांनी न्ही. ह्या जाका सशी वचून कुमसार जाल्ल्या वेळार तुझ्या आवय बापाचो मोग केल्ल्या वेळार तांचो गरजां तुवें पावल्या वेळार तुका आसा तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी. कितल्या जाणांक कळीत आसा? कुमसार तुमी जातात, आवय बापायक तुमी एडतात, तांचे विरोध तुमी तांकां उठबस करतात. कांय प्रयोजन ना कुमसार जावन. हांगा तुजी पातकां बॉक्सातात. आनी जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. साबार जाणां तुमी तुमचे ते दिर्वेनात. शिकल्यात ग्रॅज्युएशन जालां, थोड्यांची PhD जालां, थोडे पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां, पूण दिर्वेनात. बियाचे पुख्खेला कित्याक दिर्वेनात? तूं कितलेंय शिक, जर तर आवय बापायचें बेसांव तुका ना, तुजें शिकप तुज्या खंयच्याय उपकारा पडना. सगळो संवसार भोंव तूं खंयसरी तूं कितें म्हणटा उत्तीर्ण या कितें म्हणटा समृद्धी जोडिनाय. समृद्धी केदाळ येता. द्वितीय नियम आवस्वर 5:16 ऐका. समृद्धी केदाळ तुका येता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5:16 ऐका. सर्वेस्परा तुझ्या देवान, सर्वेस्परा तुझ्या देवान तुका फरमायलेले प्रमाणे, तुका फरमायलेल्या प्रमाणे तुझ्या बापायक आणि तुझ्या आवयक मान दी. तुझ्या बापायक आनी तुज्या आवयक मान दी. त्या दाळा आणि अशें करताय तर तू सर्वेस्पर तुझो देव, सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशात, तुका खंयच्याय देशाक गेल्यार लांब काळ जियेतलो, लांब काळ तुका दितलो आणि समृद्ध जातलो. तूं समृद्ध जातले. तुज्या आवय बापायक तुवें मोगान पळयलां. तर आमच्याच कुटुंबांत, म्हज्याच भाऊजीच्या कुटुंबांत आमकां तो भाऊजी लेखतालो. एक पूत कॅनडा आसलो आनी एकलो पूत दुबय आसलो. बापूय आनी आवय हांगा गांवांत आसली. आवय आजुनूय आसा म्हातारी प्रायोंत. आनी बापूय एकदम सिरियस जालो. कॅनडाच्या पुताक आपयलें तिका पळोवन वच म्हणून. ना म्हाका येवंक जायना, हांव ताका ताच्या ट्रिटमेंटाक पयशे धाडटा म्हणून पयशे धाडले. थोड्या म्हयन्यांनी बापूय सरलो, अंतरलो. परत्यान पुता सांगलें बापूय अंतरला, ताच्या मरणाक म्हणून. ना ना तुमी व्हिडिओ काडून दवरा, गांवाक आयल्या वेळार व्हिडिओ पळयता म्हणालो. पूत येवना गांवाक, पूत येवना बापायक पळोवंक, पूत येवना ताच्या मरणाक. बापायचें मरण जालें. थोड्याच म्हयन्यांनी कॅनडा आसल्या पुताक तें कॅन्सर आसा म्हणून तें डायग्नोस जालें. आनी त्याच वर्सा बापूय मेल्ल्या वर्सा पुती तें कॅनडांत कॅन्सर जावन मेलो. ह्यो काणयो न्हय. तुजी म्हजी आमची धर्म आला जे येत्त का ते देवाचे वता सत. देखून दिरवी कित्याक आमी पुजयना? कित्याक आमी शिकल्या उपरांत ती बेप्पा? कित्याक आमी आनीक सुटसुडीत ना?
कितें वाचलें? जो आपल्या आवयक मान दिता, कोण आपल्या आवयक आनी बापायक मान दिता तो या तें दिरवी जमयतल्या मनशा परी. दिरवी जमयताय. आमच्या दोळ्या मुखार आसा ती दोन दाखले शारण आनी जित्सन. तांच्या आवयसो कितलो तांणी पोस केला, मोग केला आस्पत्रेंत आसतना. बापायसोय कितलो तांणी मोग केला, साखरी केल्या, सेवा केल्या. आज ह्या प्रायरी ती दिसतात पळय. दिरब्यांनी भरल्यान ती, जानव्यान भरल्यान ती, देण्यांनी भरल्यान ती. आमकां कित्याक दोळे उक्ते जायनात? तुज्या आवय बापायक तूं मान दिताय, दिरवी पुंजयताय. जो आपल्या बापायक मान दिता, आनी तुज्या आवय बापायक तूं मान दिताय तर ताका ताच्या काशा भुरग्यां काशा भुरग्यांत हांव तुका मान मेळटलो. पयलींच्या रितीर मंदिरांत 82 वर्सांचो म्हातारो आब आयलो, बरी रितीर केली कोंकणी रितीर. बरें सुटावें कुमसार जालो म्हजे सशीन येवन. सगळ्या ताच्या जिवितांत केली सर पातकां रडोन रडोन तो कुमसार जालो. आनी ताका बरें करून हांवें बुजोवन दिली, आपसिलिसान दिलें. आनी ताका दिल्ल्या उपरांत बुजोवन दिल्ल्या उपरांत तो रडटा. रडलो. बाबा कित्याक रडताय, कित्याक रडताय? तुजी सर पातकां जेजून बक्षिल्यांत बाबा, तुमी भियेनाका, समाधानीन वच म्हण रडलो. कित्याक रडताय? कितें म्हणालो जाणान गे, 82 वर्सांचो बापय. हांव कित्याक रडटा म्हळ्यार बाबा, म्हजो पूत 52 वर्सांचो पियोन येता आनी म्हाका मारता फादर म्हणालो. म्हजो पूत म्हाका आजार जाला, भुरगीं आसात पियेता आनी येवन म्हाका मारता फादर. बिरमो दिसली म्हाका. परतून ताका धैर्य दिवन बुजयलें, बाबा तुज्या पुताच्या दोळ्यांत रगत ना गी, तुजें म्हातारपण ताजें तरणाटपण तरी ताच्या दोळ्यांक दिसना गी. म्हणून ह्या आबाक 82 वर्सांच्या 82 वर्सांच्या बाबाक हांव बुजयतना तो कितें म्हणालो जाणान गे, ताणें मारिल्ल्यान कांय चूक ना फादर म्हणालो. कित्याक गे म्हण विचारलें हांवें. ताजे बरी आसतना हांवें म्हज्या बापायक तशेंच मारला फादर म्हणालो. ताचे बरी आसतना म्हज्या तरणाटपणार म्हज्या बापायक हांवें मारला म्हणालो. कंदा पापा तिंदू परिहारा. ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तूं घेताय. तुजीं भुरगीं आज पळय नाल्यार तुज्या बापायक तुवें कशें पळयलाय? तुजीं भुरगीं आज तुका लेखिनात जाल्यार तुज्या आवय बापायक तुवें कशें लेखलाय? बेश्टेच न्ही देवाचें उतार. हांगात हांव आमी दिवचें उतार देवाचें उतार वाऱ्यार वेचें न्ही. कानांतल्यान भितर वसाचें काळजांत रोंबाचें आनी ह्या फुडांत तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दिसाची. कित्याक दिरवी पुंजयना? कित्याक तुजी काशा भुरगीं तुका लेखिनात, तुका सोडून गेल्यात. तूं आज एकसुरो, तूं आज एकसुरी, ना पुताचो आदार ना दुयेचो आदार. कित्याक तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां सोडला मात न्ही जावं पुरो थोड्यांक तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळयतात आसऱ्यांत दवरला. आनी ती बायल्या गांवांत विदेशांत आसात. विदेशांत ते कितें सुरक्षीत म्हण चिंतात की तांची भुरगीं आतां विदेशांत कॅनडांत आसले मागीर ऑस्ट्रेलिया वेतले, ऑस्ट्रेलियांत आसले मागीर अमेरिका वेतले, अमेरिकांत आसले आतां मंगळांत पुराय वचूंक जालां की विजा येता खंय थंय वेतली. मागीर तुमकां हें आसतलें सारकें चिंतून पळया मुखार एका. आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. कित्याक आमची मागणी देव आयकना? तुज्या आवय बापायक तूं मान देनाय, तुजें मागणें देवाक पावना, तो लेखीना, तुज्या मागण्याक फळूच ना. तूं तेर्स कर, आमोरी कर, मिसाक वस आनी काले नवें कर, खंयचेंय फायद्याचें न्ही. वडील सांगिल्लें न्ही 52 वर्सांच्या प्रायर आब्रामाक देवान बसयल्लें. 100 वर्सांच्या 99 वर्सांच्या प्रायर कित्याक ताका मेळ्ळें? 25 वर्सां कितें करनासलो? देवाक मानवचें तें करूंक ना, देखून तितलो वेळ लागलो. वडील भावान काण दिला उतार. आमी बसयलें तुका जाय ह्या फुडें निश्कळंक जावन जिये. आमी कितें बसयलां तो आशिर्वाद तुका जाय, आज तो निश्कळंक जिये, म्हाका मानवता तशें जिये. कितें हांव सांगता तें कर. साबार जाणांक वय आमी मागता वडोली भावान सांगलें आमी विनवणेचे 5 दीस मागता, हांगाय मागता, बोबमान मागता, कित्याक मेळना? देवाक मानवाची जिणी तूं आनी हांव आमी हें जेतना खंडीत देवान बसयलें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा. देव गळाय करिना. मुखार ऐकूया. जो आपल्या बापायक मान दिता, कोण आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आऊक मेळटलें. लांब गुणे जाला ह्या दिसांनी भाव भयणीनो. ही एकली आमची माय सोडल्यार 97 वर्सां आतां चलोन आसात. हांगासली पळयतात न्ही तुमी, तुमच्या दोळ्या म्हाका कितलीं जाणां तरणाटपणार मेल्यांत. हार्ट अटॅक ह्या दिसांनी, अवघड ह्या दिसांनी. खाली चित्रदुर्गांत एक लॉरी आनी बस डॅश जावन ते बस उलपोवन सुमार गेल्यात. जागी
12 जाणां गेल्यान. विमान पडलें 200 कितलीं 60 जाणां मेलीं उलपन मेलीं. आवरान मरून वेतात, सुनामीन मरून वेतात, भुंयकांपण्यान मरून वेतात. कित्याक? बरोवन गेलां मोर नापशेन तें ना. लांब हांव कित्याक उणें जाला. आमच्या मंगळूरच्या व्हडल्या नांवार्दीक सिंगींग म्युजीक आनी घालें बरें तालेंतवंत म्हणजे एकलोच पूत ताजे इश्टां सांगात आयिल्ले ते हांगा चित्रां पळोवंक आयिल्ले. बायकार आयिल्ले येताना कार्टन बियर घेवन आयिल्ले. 12 कार्टन बियर तांणी खाली केले सकाळीं दनपार 3 वरां पर्यंत. आनी दनपार उपरांत ते बायकान येवन येताना थंय एकलो हळ्यांग गाडी यो ऑन द स्पॉट एकलोच पूत. बापायक सोपूत गेलो. बायक आसा 7 वर्सां पयलें आमच्याच कुटुंबांत ती खंय पयस गेल्ली. येता ब्रह्मावर त्या ब्रिड्जार 4 जाण आसले कार. त्या ब्रिड्जाच्या ताकत पिल्लाराक तापटोन थंयच कलास तरणाटो. आनी ह्या दिसान तुमी आयकतात कित्याक तरणाटी 30 वर्सांच्या पयलींत 40 वर्सांच्या पयलींत 50 वर्सांच्या पयलींत कित्याक अंतरतात. कारण हांगा आसा आवय बापायक मान दिनासतना, आवय बापायक लेखी नासतना, आवय बापायच्या गरजांत पावनासतना कोण जियेता तांकां लांबावक ना. वडोली तुमी आयकलें डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5:16 कितें. तुवें गेल्ल्या त्या देशांत, तुवें वस्ती करता त्या देशांत, तुवें वावर करता त्या देशांत तुका लांबावक मेळटलें म्हणलें आयकलें. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत लांब काळ जियेतलोय. केदाळा तुज्या आवय बापायक मान दिल्ल्या वेळार आनी तूं आनी समृद्ध जातलोय. समृद्धी आशिर्वादीत. कशें पळया वडोलीक तें उतर कांडिल्लें बाबा रिक्सनान. अब्रामाक देवान विंगड केलो वय मू. तो ताज्या बापायच्या हाताखाल ताज्या पुर्वजां सांगत आसलो वय मू. परतन वाचून काड ती वळ जेनेसिस चॅप्टर 12:1-3 उत्पत्ती ग्रंथ 12:1-3. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. कित्या बापाय ताका विंगड केलो. कित्याक म्हळ्यार ताजो बापाय तेर्रा मुर्ती पुजा करतलो. ताजो बापल्यो नाहोर मुर्ती पुजा करतलो. देखूनच देवान अब्रामाक विंगड केलो. आनी जेन्ना अब्राम देवाक कालतो जालो, देवाक विश्वासी रावलो, त्या घडये तावन कितें सांगता सरस्पर देव तूं कितें जातलोय. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो. तुजे तावन म्हाका विश्वासी रावलेल्या तुजे तावन व्हड परसा उपजयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो. तुजें नांव पळय न्ही सरस्वतीच्या हातांत पडिल्ल्या वेळार जेन्ना तूं तुका सरस्वतीच्या हातांत घालताय तो तुका वर्त करतलो, तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तुजे तावन व्हड संतत उत्पन्न करतलो. आनी तूं जातलोय एक आशीर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वाद. आज आमी हेरां लागीं आशीर्वाद मागता. कितले जाण आमी हेरांक आशीर्वाद जाल्या आमकां जाण विचारया. आज कितलीं जाण आमी हेरांक आशीर्वादीत जाल्या. तुज्या सेवे मारपाक कितल्या जाणांचेर आशीर्वाद आयला. कित्याक तुजेर हांवें जायते फावटी सांगलां कोणाचेर आशीर्वाद ना. देवा स्वताचे कडेन आशीर्वाद मागून तुका मेळना. तूं जातलोय आशीर्वाद आनी तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो. काल बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली बाबा एंड्रून. एलिशा कितें आशेता. एलिया प्रास दोड्या वांट्यांनी कितें माकणी तेलावणी अभिषेक जावं कशी व्हरता. जेन्ना तूं एका अभिषेक्ताचेर आशीर्वाद घालताय ताजेर मात्र न्ही तो आशीर्वाद तुजेर येतलो. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो. सेवेंत आसलेल्या खातीर तूं अर्गां दितना देव आशीर्वाद तुजेरी पडटलो. जर तूं कितची मोसर आसा तुज्या मतींत आसले आशीर्वाद काडटलो. कोणाय मारपाक देव तुका तुज्या कुटुंबाक आशीर्वाद जोड दिता. तांचे खातीर तूं देवाक अर्गां दिताय. खंडी जावन देव तुवें तो आशीर्वाद तांचे थंय पळयल्ल्या खातीर तुजेर आनी तुज्या घराण्याचेर तो आशीर्वाद घालतलो. ना त्या विशयान तूं मोसो चिंताय. कशें पळय कायनाक मोसो जालो आबेलाचेर. कायन आशीर्वाद जालो की शिरापीत जालो. देखून देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर घाल्ल्या सर आशीर्वादां खातीर अर्गां दिता बापा अर्गां देता. तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव देता. अर्गां देता
बापा अर्घा देता तुवें केल्ल्या उपकार. आता पटीवर मुखार वास सिराकाच्या बुकान. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. हांगासल्या आवय बापाय न्हू पयलें तुमच्या भुरग्यांनी शिकाचे जोडीचे परगांव गावसाचे ते आशे नाकात. पयलें तुमी हांगासल्या आवय बापायन हे आशे या तुमच्या भुरग्यांनी सर्वेस्पराक विधेय जावन सर्वेस्परा विधेय जावन जियेसे, देव बिरांतीन जियेसे, देवाक मानवची जिणी जियेसे, देवाक वळखून जियेसे, हे पयलें आशे या. आजकालचे आवय बापे संवसारी रितीन आपल्या भुरग्यांक तयार करतात. एक दीस तुमी रडतल्यात, तुमचेच भुरगीं तुमकां रडयतले. देखून जेजू म्हळें म्हजे पासोत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासोत, रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा, रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा. देखून सो आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचता 11 वर्ड 27 आनी 28 लूक 11 27 28 एकलो जम्या मदली एकले कितें करता. तुका फानो दिल्ली, तुका जल्म दिल्ली आवय भागी म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा आयका, ती भागी न्ही. संवसारांत आवय बापायक वय तूं बरें करता देखून तुका जल्म दिल्ली आवय बापाय भागी न्ही. कोण भागी म्हणलें देव जेजू सांगता आयका लूक 11 वर्स 27 28. जेजू हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्या मदली एक स्त्री व्हडल्या तळ्यान म्हणाली आपणाचे कुशींत तुका वावयल्ली. जेजून करचे अजापां विज्मितां असर्यां पळोवन तांणी दिवची शिकोवन पळोवन तांणी उगडापे करचे सता मिस्तर गुट पळोवन जम्या मदली एकली स्त्री कितें म्हणटा तुका पानो दिल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. कितली भागी. संवसारी रितीन भागी भागी म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो तें भाग न्ही आवयचें बापायचें. पूण जेजून म्हळें कितें आवयचें भाग कितें बापायचें भाग आतां आयका. हाच्या की देवाचें उतर आयकून तुमची भुरगीं तुमी जल्म दिल्ली न्ही तुमच्या मुखांत देवान अस्तित्व काडली ती भुरगीं देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर आयकून ते पाळटात तर चड भागी. त्या दाळा तुमी आवय बापायनो भागी. तुमची भुरगीं जर तर देवाचें उतर आयकून ती पाळटात जाल्यार तुमी आवय बापायनो भागी. कितें वाचलें तुवें देव बिरांतीच्या भुरग्यांक जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. आनी साकर धन्याची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापायची तो सेवा करता. आसात उक्त्यान सांगता हांव परगांवांत आसात विदेशांत आसात डॉलर मेळटात म्हणून एका वराक $10 एका वराक $50 म्हणून त्या फॉरेनरांची विदेशांची गाण धुतात. पयशां खातीर भायल्या देशांत वचून त्या म्हाताऱ्यांची सेवा साकरी करतात. पूण खुद्द गांवांत असल्या आवय बापायक पळोवंक तांकां वेळ ना, तांची सेवा करूंक तांकां वेळ ना. आमच्या हाने बाराप आमच्या क्रिस्तांवांचे वय गिनेंगी म्हणलें चिंतन पळया. थंय कितेंय करूंक तयार आसा तुमी. तांकां उखलूंक तयार आसात, न्हाणोवंक तयार आसात, तांची घाण धुवंक तयार आसात, तांणी केल्लें बुरशें मेळ्ळें काडूंक तयार आसात. खुद्द हांगा तुज्या आवय बापायक तुका पळोवंक तांची सेवा करून साकरी करून तुका वेळ ना. त्या पयशांनी तूं कितें संतोष पावतले, तुजी भुरगीं संतोशान जियेतली म्हण चिंतात की खंडीत ना. चिंतन पळया बामयन आनी आयकताल्यांक की सारकें ताच्या कानांत तरी गोंदी. आनी तुझ्या बापायचो आशीर्वाद आतां आयका तुज्या बापायचो आवयचो आशीर्वाद तुजेर पडचे खातीर शब्दान आनी करनेन ताका मान दी. आय लव यू डॅड आय लव यू मम्मा पळय पावना. शब्दान आनी करनेन सांगूंक वचनाका करूंक वच. तुज्या आवयची बापायची सेवा हांव करता सांगून बसनाका करूंक वच. आनी कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता. आज कित्याक भुरग्यांचेर आशीर्वाद ना बिकॉज बापायचो आशीर्वाद तांणी जोडूंक ना. एक आशीर्वाद जोडचे खातीर त्या जाकोबान कितें बरें खेळ खेळ्ळो. मलगड्या पुताचेर एसावाचेर तो आशीर्वाद पडटा म्हणून आवयन रेबेकान कितें केलें धाकट्या पुता जाकोबाक व्हडल्या पुताचो कितें वेस घालून ताळो व्हडल्या पुताचो पूण आपडताना लव्याचे उस्तर घालून त्या जाकोबान कशें व्हडल्या बाबाक पसयलें पळया. खाली बापायचो आशीर्वाद जोडचे खातीर.
आनी इजाकान जाकोबाक आशिर्वाद दिलो देखून जाकोबान ताज्यो 12 एकोळी आशिर्वादीत जाल्यो आनी एसावाक तो कितें म्हणटा आशिर्वाद सुकलो देखून तो कितें जालो एडोमाइट म्हळ्यार बोवसो नोमॅडीक म्हणटा आमी भोवन आसतालो देखून आज भाव शिकानातलेर वडणी तुमी हांगा कोण आवय बापायची सेवा करतात तुमी त्या आवय बापायचो आशिर्वाद जोडल्या पुरो कोण शिकल्यावर निसड जोडिल्ल्यावर निसड तुजें कुटुंब संतोष भरीत आसतलें एकवटीत आसतलें देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें आसतलें आनी कोण पळय आवय बापायक कोणशान दवरून दूड घेवन परगांवांत ऐशारामी जिणी जेता एक दीस ताका या तिका कळटलें देखून हो आशिर्वाद जाय तर शब्दान आनी करनेन तुज्या आवय बापायचो मोग कर सेवा कर आनी आवयचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून काडटा आवय बापायचो शिराप बुन्याद सुमटून काडटा एक घडीत जिवें घडीत हांव अबुधाबी रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार ती रेती जाली 5 दिसांची संजेची आनी ते रेती घेतली दोगां लिओन आनी मिशेल म्हणली बॉम्बयची तांकां आसलें 18 म्हयन्याचें भुरगें चेडूं भुरगें त्या भुरग्याक फिट्स आसले कन्वल्शन्स दिसाक 6-7 फावटी ताका फिट्स येताले आनी ते रेतीर गायल्या वेळार त्या भुरग्याक मागलें पूण तांणी म्हाका रिक्वेस्ट केलो घरा म्हणी येवन इल्लें मागणें करतात की फादर घरा आपोवन व्हेलें तांणी म्हाका रेतीर जाल्ल्या उपरांत दोगांय बऱ्या कामार आसात IT इंजिनियर 3 बेडरूम फ्लॅट 3 रावतात दोगांय कडेन एक कार्य आसा लाखांनी जोडटात हांव चिंतूंक पडलो शिकप आसा थाम आसा बऱ्यांतलें बरें घर आसा भोवंक कारां आसात जल्माल्या भुरग्याक कितें पिडा देवान म्हज्या मतीन घाली इसार दोगांयक इसार केदनाय लिओन केदनाय मिशेल तुमच्या आवय बापायन शिराप म्हणी घालाय म्हण इसारलें कितें जाप दिली जाणान की लिओनान आय रिमेंबर फादर वन्स द फीट ऑफ एंगर माय डॅडी हॅड सेड यू शॅल नेवर बी हॅपी इन युअर लायफ म्हणलें म्हज्या डॅडीन तितलेंच म्हज्या बापायन रागान म्हणलीं उतरां म्हाका उडास येतात फादर तुज्या जिवितांत तूं केदींच सूख भोगसूं नाय म्हणलें म्हज्या बापायन मारलो मार तरी माजवाता सांगलें उतार माजवाना आवय बापायचो शिराप ताची बुन्याद हुमटून बुन्यादच सुमटून काडटा ऐकालां हें उतार केदाळ जायते शर्मावन तुमी आयकल्यात न्ही हें देवाचें उतर आयकलां कित्याक आमी हें समृद्धी जायना कित्याक आमी हें फळां बरीच जायना कित्याक आमी दिरबिंपूं जायना कित्याक आमी आशिर्वाद जोडिना मुखार ऐका तुझ्या बापायक अपमान सोसूंक मेळटाना बडाय करिनाका आवय बापायक अपमान सोसूंक मेळटा जाल्यार तूं बडाय कर तूं शिकलो तुका बरें आय मॅनर्स आसा तूं हाऊ डू यू डू म्हणून बरें हेंका न्हू हें थंय भोवन आसाय तुज्या आवय बापायक कांय शिकप ना अनपड तो तांकां अपमान जाताना तू बडाय करिनाका बडाय उलयनाका तुजी बडाय उलयनाका कित्याक तुज्या बापायचो अपमान तुजो गौरव न्हय तुज्या आवयचो अपमान तुज्या बापायचो अपमान तुका अपमान तुज्या आवयक अपमान जाता तुज्या बापायक अपमान जाता तुका अपमान भावा भयणीनो पळया न्ही देवाचें उतर देखून केदींच आवय बापायक अपमान जावंक येवंक तांचेर कोणी तांकां अपमान करूंक सोडिनाकात एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबून आसा जीवी साक्स महाराष्ट्राची तो सायकल रिक्षा गुड्डोन आपल्या एकल्याच सुद्दां तो शिकोन ताणी UPSC एग्जाम पास जावन IAS जालें तें चेडूं IAS जालें IAS जाल्ल्या वेळार हांवें तो व्हिडिओ पळयला न्यूज पळयला सगळ्या बाजारांत थंयत मार्केटी मदेंच आपल्या बापायक रिक्षा सांगता उबे करन या ताच्या दुवेन कितें दिलां त्या हांकां जर्नलिस्टांक तांकां सांगलां ह्या म्हज्या बापायन ही रिक्षा गुड्डोवन म्हाका शिकोवन आज म्हाका UPSC पास करूंक आनी IAS ऑफिसर जावंक दीस आनी रात वावर केला म्हूण आपल्या बापायक मुखार दोन ताणें सगळ्या समाजीक सगळ्या आमच्या इंडियाक बापाय विचार पळया न्ही तो गौरव तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता हांगात आमच्या मंगळुरांत एका इगर्जींत हांव रेतीर देवन आसलो 5 दिसांची रेतीर चलताली संजेची आनी रेतीर जाली संजे रेतीर जाल्ल्या उपरांत सकट गेल्यात पूण निमाण्या बांकार एकलो तिके मोटो आसलो तिके प्रायवंत बाब बसून आसा रडोन आसा हांवें सांगलें बाबा कितें जालें कोणी येवनात गी तुका आपोवन व्हरूंक म्हूण विचारता ताणें कितें म्हणलें जाणात गी पळया पाद म्हजे हात पळया पाद म्हणालो कितें जालें तुज्या हातांक तो म्हणालो ह्या हातांनी घालपान पातोर उखल
कुलीचें काम कर म्हज्या दोगांक पुतां शिकयल्लें फादर. एकलो डॉक्टर जाला, एकलो इंजिनियर जाला. आज म्हाका दोगी वळखानात फादर. कुलीचें काम करून पातोर कालपणांतले पातोर उखलून लोडिंग कामाक वचून दोगांय पुतांक शिकोवन एकलो इंजिनियर जाला, एकलो डॉक्टर जाला. हांव दोगी म्हाका वळखानात फादर. कित्याक शिकयचें तुमकां? असल्या भुरग्यांक तुमी कित्याक शिकयचे? आमच्या बापायन आमकां शिकयल्या बरी बाटी खाण घेवन शेण हिंसूंक आनी माडयांक आनी वालीक शेण घालूंक शिकयली, तशें शिकयचे. देखून आज आमी अशें उरल्या. संवसारी शिकप नातल्यार एक धाकले आयकताना आमकां इल्ली धरना आलाजे बाबा. ऐका मुखार ऐका. आणि आवयची मर्याद भुरग्यांक लस. हांगास पयलींच्या रेतीर मंदिरांत तेगी दुवो येताल्यो, तांचे आवय पिवन रस्त्यार पडटाले. हांगास कुळाय सुरतकाल कुळाय. त्या गांय दुवो येवन म्हणटात फादर आमकां लस दिसता फादर. आमची आवय पियेता, सकाळीं पियेता आनी सगळो दिसभर ती पडोन आसता रस्त्यार. आमकां लस बगता. त्या भुरग्यांक कितलें त्या गांव चेडवां भुरगीं आनी ती आवय पिवन रस्त्यार पडटली. तिका हाण एका रेतीर 5 रेतीर हांवें बसयल्ले. 5 रेतीर उपरांत वळखशें भावान सांगलें तुका साथ दे न्ही ताका साथ दे. म्हजे विनेन तुमी कांयच करूं शकनात. 5 रेतीरेन बसयलां. थोड्यांक हांवें 8 रेतीरेन बसलां. थोड्यांक हांवें 11 रेतीरेन बसोवन तांकां सुटयलां. पूण तुमकां तितली सुस्निकाय ना. त्या वायटांत हांव न्हू, त्या कोट्यापणांत हांव न्हू, त्या वायट सवयांत भायर येवंक जाय म्हणलें तुमकां तुमच्या मतीन ना. या तांच्या त्या गाय भुरग्यांच्या आवयक 5 रेतीरेन बसोवन तिजें पियोन सोडयल्लें. ताजे उपरांत तें कुटाम निरंतर सोनवाराचे हर एक सोनवारा बापय आवय आनी त्या गाय भुरगीं सुखान आसतना रेतीरेक येतालीं. भुरग्यांक लस. आवयची मर्याद भुरग्यांक लस. म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतर प्रायर तसो सांबाळ कर. पळय न्ही तरणाट प्रायर तुका खांद्यार बसयलां, बरें कन्न वळयलां, भोंडयलां. आतां तुजो बापय मागीर उतार प्रायर आसा, म्हातारो जाला. तसो सांबाळ कर. तुवें आतां तरणाटपणां आसा, तूं दाटो मोठो व्हडलो ताटो बरें कन्न मसल दवरलाय. तुज्या बापायची सेवा कर. तो वांचता पर्यंत ताका दूख दिनाका. आज कितलीं आवय बापाय तूं आश्रयांत रडोवन आसात. आमी जायत्या आश्रयाक गेल्या. त्या पयलींच्या रेतीर मंदिर आमी शुटींग येतले. एका कंथारीचेर आमी शुटींग करन ते आमचे कितें म्हणटात तो संदेश आमी दितले. आमी गेल्ले गोरेते हॉस्पिटलाक. थंय आसात प्रायवंतां. आनी सकाळां अशी वचून ते कंथार आमी घालन तांकां लागीं धरन तांकां आरोवन धरन आमी बुजयतना एकली माया आसली. ती म्हणाली फादर म्हजो पूत डॉक्टर, म्हजी सुनी डॉक्टर, पूण म्हाका हांगान दवरला फादर. पूत डॉक्टर ना वाडदीक डॉक्टर आमच्या मंगळुरांत. सुनी ना वाडदीक डॉक्टर हांगा दवरला आसऱ्यांत. पूती डॉक्टर सुनी डॉक्टर ह्या दोगांय घोव बायलांक डॉक्टरांक एका नर्साक दवरून आपल्या आवयची सेवा करूंक जायना गी. हांच्या फाटल्यान हांच्या क्लिनिकांत इतली नर्सां आसात हांचे पर्स बरोवंक खुद्द डॉक्टरांची आवय. कशें बघता तुमकां? आमी आतां पोरने वर्स गेले, 9वें वर्स येयले म्हणटाना हांव परतून फटाके फुटोवचे नाकात, घरनाळे उडोवचे नाकात, ह्या जेवणां करचे नाकात. आज हांगासर आमी आयकून समजून घेयचे कसलें जिवीत आमी जियेचे म्हणून. रडटा ती बिरमोत. पुताचें नांव सांगलें, दुयेचें नांव सांगलें, सुनेचें नांव सांगलें आनी हांव दोगांयक वळखता पर्सनली. मंगळुरांत ना वाडदीक डॉक्टर्स ती. उतार प्राय पर्यंत तांचो सांबाळ कर. तो वांचा पर्यंत का दूख दिनाका. वाचता पर्यंत निमान श्वास पर्यंत दूख दिनाका. हांवें पळयलां ह्या जागांक कांय उणें ना. ह्या जागांक तांचें म्हणलें घर आसता. एक ह्या जागाचो बापय धरणीर मंदिर खाली मंदिर आंतुळणी ना, गजदी ना, उशे ना, वोली ना, आंतुळणार पडोन आसलो हांवें पळयलां. ताच्या कुशीक एक खाली तट्टे हें आसलें पळयलां हांवें. कित्याक जल्म दिवना गी. जावं पुरो ताका वायट सवय आसलो, जावं पुरो तो पियेतालो, जावं पुरो कुटुंबाक ताणें आदार दिवंक ना. पूण तुजी आनी म्हजी आमची जबाबदारी कितें? निमान श्वास पर्यंत तूं ताचो सांबाळ कर. ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. सोंसणिकाय तुका आसाचे न्ही ताका.
ताजे गिन्यान ना, ताका कितें करता म्हणटा तो समजना, ताका कांय उडास येना. पूण तुका उडास आसा की ना, तुका गिन्यान आसा की ना. सोंसणी काय आसाचे ताका न्ही प्रायवंत जाल्ल्या त्या पिडेस्ताक, सोंसणी काय आसाचे तुका आनी म्हाका आमकां. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका. आमकां भलायकी आसतना आमी पळय कांय कोणाची चिंता करिना पिडेस्तांची, आमकां कांयच पडोवन वचूंक ना. पूण तूं आनी हांव म्हातारो जातना अस्कत जातना पयलींच्या रितीन मंदिरांत खुद्दाम सांगता, तांणी म्हाका खंय शिकोवंक ना. प्रायवंत ह्या जागते आयिल्ल्या वेळार तांचे खातीर खुद्द हांव वचून रूम तयार करतालो, बेडशीट घालून बरें नाता कशें आमचो भाव हांगा जिल्सन कोणी आयिल्ल्या रंगा तो करता त्या प्रमाणे तांकां रूम सजोवन तयार दवरतालो. आनी तांकां कितले दीस जाय तें रावोवन तांकां रावोंक सांगतालो. फादर तुमी रावा, आतां प्राय जाल्या न्ही तुमकां, कितें जाय जेवात. आनी तांकां कितें जाय आसलें स्पेशल तें कुजना सांगून हांव रांदून दितालो. कित्याक तांणी म्हाका शिकोवंक ना भियेनाकात, ते म्हाका कोणी मोगाचें न्ही, तांणी कांय म्हाका कांय आदार दिवं ना. पूण म्हज्या मतीन एकच उस्तार आसा, एकच म्हाका चिंताप आसा, तांचे बरी हांवूय प्रायवंत जाता जाल्यार म्हज्या म्हातारपणान म्हाका कोणी तरी पावतले म्हणल्यार चिंताप म्हज्या मतींत आसा. सभा जाणां तुमकां कळीत ना भाव म्हणून जायत्या ह्या जागांची जिणी कशें आसले ते तुमच्या पिरगजेंत आसतना आतां ते आश्रयांत आसात एक मूस वचना. जायत्या पिरगजांनी तांणी सेवा दिल्या वय, जायत्यांक ताणें हरेका रितीन कुमक केल्या वय. आतां ते आश्रयांत आसतना अंतुळणार आसतना तांकां पळोवंक की खंयसर तांणी सेवा दिल्या कोणीय लोक वचना, कितें व्हरून वचना, दिवंक वचना. हें म्हज्या मतींत आसा. देखून तुज्या म्हाताऱ्या पाद्र्यापांक थंय आयिल्ल्या वेळार हांगा थंय जाल्यार जायत्यांक कोणी आयल्यार फ्री अकोमोडेशन, फ्री फूड, कितले दीस रावंक जाय तितले दीस रावंक दिता. कित्याक देवान फावो केल्यार म्हज्या उतार प्रेयर फावो केल्यार ताचे पयलें उखल मेल्यार भोव बरें. म्हाका कोणी तरी म्हाका पळयत म्हणलो म्हाका एक बाबार्थ बरोस वातीन विश्वास. कित्याक बापायक दाखयलेलो मायपास केदींच विसरून वचना. ना, देव विसरना, केदींच विसरून वचना. बगार तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो. दुसरे फावटी हांगा कुमसाज आमची गरज ना. आवय बापाय समोग कर, पहिल्या समोग कर, हेरांक गरज पाव. सो तुजी पातकां कितें जातली? तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करता तुज्या बऱ्या करण्या खातीर. देखून सांगला न्ही मातेवस वंजेला वचर 5:16 तुज्यो बऱ्यो करण्यो गरजेचें भाव भयणीनो. तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परजळू, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव. तुमची फॅशनां पळोवन न्ही, तुमची ग्रेस काय पळोवन न्ही, तुमची व्हडले व्हडले रावळ्यारां पळोवन न्ही, तुमची व्हडले व्हडले ऑफिसां पळोवन न्ही. कितें पळोवन? ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन. कितें करतलो? आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव. पयले सर्गींच्या बापाक आमी मानवासी. देखून आमी म्हणटा देवाक मानवाल्यार मेळटेली शान, जेजूक वळखाल्यार वळटेली शान. देवाक मानवाल्यार मेळटेली शान, जेजूक वळखाल्यार. हें गरजेचें. ताका मानवाल्या मात शांती, नांदा शांती ना. आनी माने 15-16 बिवड जो आपल्या बापायक सांगता, पळय आयका, जो आपल्या बापायक सांगता तो देव निंदका सारको. बापाय हांगा देवान विसरून तुका दिला, संवसारा खातीर तुका हाडला त्या बापाय मुखांतर. देखून बापायक तूं विसराता जाल्यार देव निंदा करता तसलो. आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता, कोण आपल्या आवयक दूख दिता, ताचेर सर्वेस परसो शिराप पडटा. वळ्यांनी. देखून आतां म्हणयो बूक आवस्वर 19:20 ऐका. म्हणयो प्रोवर्ब चॅप्टर 19:26 हांगा कितें सांगलां? जो आपल्या बापायचेर हात उबारता, कोण आपल्या बापायचेर हात उबारता, वा आपल्या आवयक भायर धांवडयता, या कोण आपल्या आवयक घरांतून भायर घालता, तो हलकट, तो मनीस हलकट देवा मुखार. आनी लज मांडो पूत, आनी तो मनीस लज मांडो म्हणटा देवाचे उतर. पयलींच्या रितीन मंदीर एका रितीन आयिल्लो एकलो भाव तरणाटो, ताजे हात कामतात. म्हजे कडेन आयला, कुमसाराक आयला, हात कामतात. हांवें सांगलें कितें जालें, खंयची पिडा तुका? कितें सांगलें जाणा कितें शिकोवणींत आवय बापायच्या विशयान शिकोवन दिल्या वेळार ताका समजलां. यस आतां न्ही हांवें हात उबारला म्हज्या बापायचेर आवयचेर फादर. देखून आज हात कामता. आमच्यात शेजारा जाल्लें घडी सबार फुडें हांवें तुमकां सांगलां.
हांव त्या झाडां ल्हान भुरगो म्हजो धाकटूय आसा हांगा तोय आसलो घरा आमच्या शेजारा जाल्लें एक मोर्न आवयचें आनी तिजो एकलो पूत येता मोर्न ते पेटेन दवरलां सांजेर 4 वरार इगर्जे करूंक तुमी जाणात पयलीं बरें मरचऱ्यांनी नातल्यो देखून आमी थंय भोंवतणी बसून आसा तांच्या मदें तेर्स करनासतना हांव धाकटो भुरगो 8 की 9 वर्सांचो भुरगो बसून आसा आयलो हो पूत पियोन घट्ट टायट जावन आयलो आवयक येतल्यो गाळी चरिल्ल्या अंतरल्या मरण पावल्या आवयक गाळी येतल्यो मातणी असो पियोन आयल्लो की बसून घाली खोट पेटेक आनी त्या दीस ताजो पांय वांगटो जाल्लो मरता पर्यंत ताजो पांय वांगटो आनी ताका नांवूय पडलें चोट्टे चार्ली इपरे खाणयो न्ही काणयो सांगूंक हांव ह्या जाग्यार ना काणयो सांगूंक जायते दुसरे आहात देखून जो वाचता पर्यंत तूं ताका पळय निमानी वळ 16 वळ 15 वळ आवाज तुजी पत्कां पिगळटली तुज्या कश्टांच्या दिसात देव तुजो उगटास करतलो वतांतल्या हिमा भशेन तुजी पातकां वितळटली तुजी पातकां कितली पातकां आसल्या वितळटली ही वतांतल्या हिमांत कशी पळय हिम म्हळ्यार समजता तुमकां स्नो या आयस पिगाळटा उदास जाता तशें तुजी पातकां आवय बापायचो मोग केल्ल्या वरवीं तांकां तुवें सांबाळलेल्या वरवीं तांच्या हर एका गरजांत पावल्या वरवीं हें तुजी सर पातकां पिगळटली जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचे सर्वेस परसो शिराप पडटा आवय बापायक दुखयतात त्या भुरग्यांचे सरस परसो शिराप पडटा आवय बापायचो मात्र न्ही सरस परसो शिराप पडटा कित्याक सुरूची वळ तुमी आयकलां म्हणून म्हजें आयका हांव तुमचो बापाय म्हणा मू आमी ताचें आयकूंक ना देखून आवय बापायक आमी सारकें पळोवंक ना देखून आमचो मोग दाखोवंक ना देखून सरस परसो शिराप आमचेर पडटा म्हणटा म्हणयो बूक आवसो 20 आनी वळ 20 ऐका म्हणयो आवसवर 20 आनी वळ 20 Proverbs chapter 20 verse 20 जो आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता ताचो दिवो काळोखान पलवतलो आवय बापायचेर तुजो शिराप पडना भिये नाका तुज्या आवयक बापायक तूं मत्तिका म्हळ्यार तो शिराप तांचेर पडना तुजेरच पडटा तूं मत्तिकाताय हें सारकें वचून न्ही तुमच्या कानांत कित्याक खंयच्याच भुरग्यांचो शिराप आवय बापायचेर पडना पूण आवय बापायचो शिराप भुरग्यांचेर पडल्यार बुनेज उमटून काडटा दैत्य आसा देखून आज संवसारी आवय बापायचो आमी खरेंच मोग करचे जाल्यार आमकां त्या सारकींच्या बापायची लिबिरांत आसाची कित्याक हे संवसारी कुटुंब शाश्वीत न्ही भाव भयणी जिवे जिवे धाकले आमकां तुमकां हांवें दिले ह्यो भयणी कित्याक तांच्या सासूमाईची आवयची सेवा करूंक शकतात पयलें कित्याक करिनातलीं आतां कित्याक करतात आतां तांचो संबंद कोण आसवे बापा पुता पवित्र आत्म्या सवे तांचो एकवट आसा देखून बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या मोगा खातीर तेव्हा हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां पयलो एकवट आमी जोडी जे बापा सवे पुता सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे दैवीक एकवट बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जेजूनच ते मागणें केलां वय मू आमी वाचता जुवांस म्हणजे वचो 14 आनी वळ 23 जॉन चॅप्टर 14 एंड वर्स 23 कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिले म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय जाल्यार तुय बापा सवे आसा पुता सवे आसा जाल्यार तूं दैवीक एकवट जोडटाय तुवें हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां संवसारी रितीन पळय सभा फादर जेरीक पळय सभेंतलो भायर घाला भायर आसा ती भितर आसा हांव सारकें ऐका कोरीन घरां पयल्या पत्र हांव वचवारी एक वळी एक म्हणटले कितले भायर आसात आनी कोणा भायर घाला म्हणटा तो कितलो भितर आसा म्हणलें आतां ऐका कोरीन घरां पयल्या पत्र हांव वचवारी एक आनी वळी एक देवाचे कुशे परमाणे जेजू क्रिस्त असो धमदूत जावन आपयला त्या पावलान आणि आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले आता सारकी चिंतया कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभे आता देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्या हांव जेजू सवय पवित्र जाला देखून हांव देवाच्या पवित्र सभेंत आसा ते मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेचे सांदे देखून ते संवसारी सभेंत आसात
देवाचे उतर सारखें सांगता तुम्ही पयलें पवित्र जायचे न्ही. ह्या पळय सभेन तो अँग्लिकन पळय सभा, कॅथोलीक पळय सभा आनी खंयची पेंतेकोस्ताल पळय सभा, ती पळय सभा न्ही, त्यो पळय सभा न्ही, त्यो मनशांनी केल्ल्यो सभा. असली पळय सभा कितें, देवाची पळय सभा कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ली. आज हांवें आनी तुवें आमी सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गीच्या कानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गी. कोरिंथीकांना पहिलें पत्र वचवर 12 आनी 13 ऐका. ह्या सोम्याच्या एकवटांत असल्यार मात्र आमी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात आमी एकामेकाच्या एकवटांत रावूंक शकता. ऐका आमी समेस्तानी जुदेवानी तशेंच हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. हें गरजेचें. आमी पवित्र आत्म्यासो एकवटा जाय. बापासो आनी पुतासो तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता कोण. एफेसकारां पयलें पत्र 4:3 सांगता. एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां बापा आनी पुतासो एकवटायला जाल्यार तोच पवित्र आत्मो कोण बापा आनी पुतासो एकवटल्यान तांकां ह्या दैवीक कुटुंबाचे संदेह करता. देखून हांगा जायते तुमी दैवीक कुटुंबाचे संदेह जायत्यांनी उसारला. हांगा म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो मोग हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो आदार हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलें धैर्य हांगा मेळटा, म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो सांगात हांगा मेळटा. कितल्या जाणांनी साक्ष दिल्या मात न्ही हांगा उबे रावन मागणी केला. देखून बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवटलेल्या वेळार कोण बापा पुता सवय एकवटल्यात तांचे सवय आमचो एकवट. देखून आमी म्हणटा एकवटाम जावं बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका घेता आंगाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान. ओ एकवट. देखून ते कंतार हांवें केला न्ही. सर्गीच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत हांव जियेवन आसा. सर्गीच्या राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा. सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी राखून आसा. सताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गीच्या राजाक आमी बापाच्या उजवाडान पुताच्या एकवटान शांती समाधानेन वावरून आसा. आत्म्याच्या देण्यांनी करपेच्या फळांनी देवाचें राज जोडून आसा. जेजूच्या सांगात जेजूच्या मंदिरांत जेजूच्या मोगांत आमी जियेवन आसा. जेजूच्या आदारान आत्म्याच्या प्रेरणान बापा सवे उलोवन आसा. सर्वांच्या एकतारा सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा. सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरें मन आमी दाखोवन आसा. ओ जावन आसा संवसारांतलो आत्मीक एकवट. बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय आमी खरेंच एकवट लावन तर ह्या संवसारांत. देखून आमकां 3 दीस पुरा सांगी सांगा. सकाळीं 8 सांजे 4 वरां हांगासर आमी आसा. गायन करन आसा, 3 शिकोवणी आयकून आसा, हेरा खातीर मागोवन आसा. आमकां पुरासान आसा. दैवीक एकवटांत आसल्यार पुरासान ना. कोण दैवीक एकवटांत ना तांकां हांगा रावूंक जायना, बसूंक जायना. कित्याक तांचो एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय ना. देखून ह्या आत्मीक एकवटांत तांकां येवंक रावंक जियोंक जायना भावां भयणी. आनी ह्या आत्मीक एकवटांत ती ना. देखून घरा फाटीं गेल्ल्या उपरांत कुटुंबाचो एकवट काल एका दिसाचो एका हप्त्याचो एका थोड्या काळाचो तितलोच वैज्ञानीक चिंतून पळया. देखून ते फाटल्या 31 वर्सां जावन मिस हांव कित्याक चलोवन व्हरून आसा. पयले आमी जोडीचे तो एकवट आनी कोण तो एकवट जोडला तांचे सवय आमचो एकवट घट जायचे. भावार्थ्यांचो मेळ म्हणटा. एक्ट चॅप्टर 2:42 कितें म्हणटा. एक्ट 2:42 भावार्थ्यांचो मेळ सांगाता मेळ. कोणी सांगाता मेळनातले. ऐका सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण ऐकून ते कोण ऐकतले.
धर्मताची शिकवण कोण ऐकताले? जेजूस एकवटलेली मात. या हे वाचतो 4 Acts 4:32 वाच. Acts 4:32. अपॉस्टलांची कृती. भावार्थ्यांचो तो मेळ. भावार्थ्यांचो तो मेळ. भावार्थ कोणाचेर? केवळ जेजूचेर. तुझो भावार्थ इल्लो जेजूचेर, इल्लो मरियेचेर, इल्लो सांताचेर, आंतोनीचेर, पेद्रूचेर, आनी कोणाचेर लॉरेन्साचेर, आनी कोणाचेर स्टेफानाचेर, आनी कोणाचेर विसेंतीचेर. एकवट ना. भावार्थ तुजो म्हजो आनी आमचो केदाळा आसा खाली जेजूचेर. त्या दाळा भावार्थांचो मेळ कितें जाता? एका काळजाचो. एका काळजाचो जाता आनी एका मनाचो जाल्लो. एका मनाचो जाता. तांचे मते कोणस खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. हांगासर तुमी पळयला हर एकल्याच्या गरजांत कशें सगळ्यांनी हात मेळयल्या. त्या भयणीच्या क्लाराच्या घोवा खातीर, फ्रांसिसा खातीर जायत्यान हांगा दान दिलां. पूण त्या भयणीन म्हळ्यार आतां म्हजे कडेन आसात फादर, आसलें करचें म्हाका पयशांचो मोग ना फादर, दिले म्हणून हांव काणगेन दवरिना फादर. देखून कोणी दिल्या जाल्यार तें आसून दीत. म्हज्या गरजेक जाल्यार हांव विचारता, ना जाल्यार तुमी दुसऱ्यांच्या गरजेक वापर येता म्हणून ताणें म्हाका. पळया कोणी आसात गी असल्या मनाची? मेळोवन दी, मेळोवन दी, येवन दी, येवन दी, बरली बरली. आखा म्हणटात भावार्थांचो मेळ. कित्याक तुजी नदर पयशांचेर न्ही, दुडवाचेर न्ही, एकामेकाच्या गरजांचेर. देखून आज हें गरजेन देखून तूं आयच्या दुसऱ्या वचपान आमी वाचता. कोलोसाकारां बरयल्या पत्रां वाचो 3:12-21 पर्यंत वाचून काड. देवान विंचून काडलेली तुमी. सकट देवान विंचून काडलेली न्ही. हांगा सांत पावल म्हणटा कोण भावार्थांत आसात, कोण जेजूक वळखल्यात, कोण बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसात, तांकां कोलोसेकारांक, कोलोसेंत असल्या पवित्र सभेक असलेल्यांक सांगता कितें म्हणटा? देवान विंचून काडलेली तुमी. देवान विंचून काडलेली तुमी. कोण बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसात, कोण हांगा आत्मीक एकवटांत आसात तुमी. पवित्र पवित्र आनी ताका मोगाची. सकट ताका मोगाची. देखून कणवाळयेचे आपशांत येता तें. देवाच्या एकवटांत आसा जाल्यार कोण देवाच्या बापा पुता पवित्र एकवटांत आसा तांचे थंय तुमचें मन कितें जाता? कणवळ्याचें, दयाळाचें, दिनपणाचें, मोवाळ्याचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज. सोंसणिकाचें काळीज सगळ्यांक आसा. देखून आमी सांगलें आतां कशें आमी एकामेकाच्या गरजांत पावता, एकामेका खातीर मागता. कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार ताका वचून भेट दिता, कोणी गरजेंत आसा जाल्यार तांकां आमी कुमक दिता. एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुर्सोंग कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बोक्साणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बोक्साणे बरी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुणा प्रास सर तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. आतां मोग कितें करता? बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक कोणें एकवटायला? रोमन्स चॅप्टर 5:5 उडोले ऐकले पवित्र आत्मा तुमकां एकवटायता वय मू. आतां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तेगी कशें एकवटल्यात? मोगांत एकवटल्यात, सतांत एकवटल्यात, कुरपेंत एकवटल्यात, उजवाडांत एकवटल्यात, पवित्रपणांत एकवटल्यात, भाग्यवंतपणांत एकवटल्यात, आनी उजवाडांत एकवटल्यात, सतांत एकवटल्यात, सक्तेंत एकवटल्यात, खंयच्यात एकवटून? पवित्रपणांत एकवटल्यात, भाग्यवंतपणांत एकवटल्यात, आनी खंयच्यात? शांतींत एकवटल्यात. एकच तशें असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कोणा मारिपात? पवित्र आत्म्या मुखांत्र. देखून तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा जाल्यार आमकां खाली आमच्या आवय बापाय मात दिसना, सगळीं दिसतात. प्रायवंतां, गरजेवंतां, सकट दिसतात. आमी वचता लेवी शास्त्र 19:32 कितें म्हणटाय का? लेविटिकस चॅप्टर 19:32. प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया. अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोन चलचे. कितें म्हणला? प्रायवंता मुखार उठून उबी रावा. आतांची पिळगी उबे रावता गी. पयलीं आमी मालकडेन सांगता कितें माल बेसांव मागताले. आतां बेसांव मागोवंक कोणाक जाय की? हाय बाय टाटा सी यू गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून गुड नायट आसा गी. प्रायवंतांक आमी वचून एक तांकां मेळचे. प्रायवंता मुखार तुमी उबे रावचे खंय? कित्याक तांकां मान दिवंक न्ही, तांणी तुमचे मुखार उबे रावचे. आनी ते अक्रिस्तांव आनी बावर्थी भाव जाल्यार तांच्या पांयांक पडोन, आवय बापायच्या पांयांक पडोन ते बेसांवांनी वता वय मू. हांगा मागण्या आयल्यांक जायत्यांक सांगलां
हांगा मागण्या कायल्यात वय तुम्ही हांगात न्हू घरा येतात घरात तुम्ही परगांव येता आनी तुमच्या आवय बापायचो आशिर्वाद घेवन वसा. तुमचे पयणी सफळ जातले, तुमचे कामी सफळ जातले, तुमचे ते जिविती सफळ जातले. हे पयलें करा आवय बापायचो आशिर्वाद, कित्याक देवान तांकां अधिकार दिला भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. मुखार वास. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुम्ही जाल्ले. आमी जाता एका कुडीचे सांदे. खंयची ती कूड? एफिशियन चॅप्टर 5:30. खंयची ती कूड? आमी जाता एका कुडीचे सांदे. एफिशियन चॅप्टर 5:30. आमी ताचे कुडीचे सांदे. ताचे म्हळ्यार कोणाचे? दाखवाल म्हणल्यार जेजूचे. बरो गवळे म्हणल्यार जेजूचे. हांवस सत वाट जिवीत म्हणल्यार जेजूचे. हांवस सोमी सोडवंदार म्हणल्यार जेजूचे. हांव तो जिविताचो उंडो म्हणल्यार जिविताचो उंडो म्हणल्यार ते जेजूचे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुम्ही जाया. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. देवाचे उतार आमकां मेळिल्ले वरी विणेंगी. उपकारी मनाची आमी केदाळ जाल्या. देवाचे उतार मेळिल्ले उपरांत देव बिरांत आमकां केदाळ येयली. देवाचे उपादीस पाळली जे मोग आमी करीचे म्हण केदाळ आमकां समजलें. पवित्र आत्म्यान देणे आमकां मेळाचें जाल्यार कितें करीचें म्हण कोणें सांगलें आमकां? देवाचे उतार तुमच्या काळजांत उदंड बरोवन आसूं. आज देवाचे उतार सोडून उरलें पुरो बरोवन आसा काळजांत. बरोवन आसूं. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधपाल सांगा. कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. आमी सोम्या बापा पुता पवित्र आत्म्या सगळ्यांक एकवटलेल्या वेळार कशें आमी आतां पळय न्ही काल 1 वर, पोर 1 वर, आज 1 वर, 8 वरां तो 9 वरां वय मागीर म्हाका सांगतात हे भितर गेल्या वेळार पयलीं कित्याक तुमकां येवना आनी तुमच्या मतींत येवना. हांव केदो हांव चिंततालो तुमकां सांगाचें म्हणून. कित्याक मागीर चुप रावलें? कितले फावटी सांगलां तुमची सालां आसल्यार म्हाका सांगा म्हणून. कोणी सांगना बियान गी आनी खंयच्यो सालां असल्यार सांगा. कित्याक सोम्या एकवटल्यांक पुरो आसना. बापा पुता पवित्र एकवटांत आसा जाल्यार सकाळीं 8 तावन सांजे 4 न्ही, सकाळीं 6 तावन सांजे 6. कित्याक आमची वस्ती केदाळ सुरू जाता सकाळीं 6 वरार. केदाळा केद जाता केतली भरती कितली वरां? 14 वरां. आनी 5 दीस आमकां पुरो आसना गी. तेका भाव भयणी न्हू आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत असले हें सगळें साद. क्रिस्ताचो खरो मोग आसा जाल्यार सगळें साद. कितली बरी वडोल शिकोवन दिली बाबा रिक्सनान. तो आज कोणाक मानून चलता? कोणाक ताणें प्रथम स्थान दिलां? खंयचें ताका चड मुख्य? बायल गी, भुरगीं गी, आवय गी, कुटाम गी, काम गी, ऑफीस गी, खंयचें? ताका जेजू तितलो मोग आसा आनी तो जेजूक तितलो मोग आसा जाल्ल्या वरी ताचेर आशिर्वाद पडला. आमकां नाका गे आशिर्वाद? तर आमी जावया जेजूक मोगाचीं. आज जेजूक खंय तावन नाजरांत इजिप्तान नाजराक येवची गरज न्ही. आज जेजूक खंय येवची गरज? तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत येवन आमचें सगळें सता रुपार, कुरपे रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, जानवाय रुपार, शांती समाधाना रुपार, उजवाडा रुपार, पवित्रपणा रुपार, भाग्यवंतपणा रुपार, खाकुलते रुपार आनी देवाचें सारकें कितें आसा, स्वरूप कितें आसा त्या सर तें कितें म्हणटा आत्मीक देण्या रुपार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक आमी ताका स्वागत करया. कित्याक म्हळ्यार देव तुजें तें म्हजें तें, बाप तुजें तें, पूत तुजें तें, पवित्र आत्म्या तुजें तें बिडार केल्ल्या वेळार आमकां एकवट मेळटा. बापा सोय, पुता सोय, पवित्र आत्म्या सोय. मात्र न्ही कोण बापा पुता पवित्र आत्म्या सोय एकवटल्यान तांचे सवय आमी एक कुटुंब जाता. आनी तसलें कुटुंब जोडलां जाल्यार आमी घरा वचून कितें जाता पयलें एकवट घरांत आसल्यार मागीर आत्मीक एकवट, मागीर दैवीक एकवट न्ही. पयलें जोडीचें खंयचो एकवट? दैवीक एकवट. तो एकवट आमकां कितें करता? आत्मीक एकवट जोडूंक वाट दाखयता. सर्गीचो बापय आनी तुका म्हाका आमकां संवसाराक तांचे मारी हाडलो बापय एकामेका वळखताना मोदें तो हाडटा आत्मीक बापायक. तुमकां आत्मीक एकवटान दवरचे खातीर देखून आमकां हर एकल्याक आसा जीव दिल्लो रचणार, जीवदातार सर्गीचो बापय, सासणीक बाप तो, ताका नांव दिलां कितें? पूण मात्र न्ही आत्म्याचें जिवीत आत्मीक एकवट जोडूंक तुका या म्हाका आमकां हर एकल्याक देवान कितें दिलां? आत्मीक बापय. मात न्ही घरांत आपल्या भुरग्यांक देवबिरांतीन वाडोवंक आनी तांकां देवबिरांतीच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक कोणाक दिलां? खाली कुडीची गरज तिरसूंक मात्र न्ही. देखून ही तिनी कुटुंबां, दैवीक कुटुंब, आत्मीक कुटुंब आनी संवसारीक कुटुंब देवाक मानवची कुटुंबां जावन जिवंक तसो देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कितें ताणें बसयला तो आशिर्वाद तुका म्हाका आमकां आमच्या सर कुटुंबाच्या सर सान्यांक दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांया तळी भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांया तळी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांती पोळी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांती पोळी जशे जेजू ताकाच भेटयलो बापा तुका म्हाकाच भेटयता जशे जेजू ताकाच भेटयलो बापा तुका म्हाकाच भेटयता जशे जेजू तुका मानवालो जिवी म्हजी मानो तुका जशे जेजू तुका मानवालो जिवी म्हजी मानो तुका भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांया तळी भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांया तळी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांती पोळी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांती पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवाक मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निश्चय दावा सर्वीस पोट मानून घेव. सर्गीच्या भोव मोगळा बाप्पा तुज्या उतरा मुखांत सत तुवें आमकां कळीत केलाय त्या सता वरवीं बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तूं आमकां दवर तो सत्मीक एकवट हांगासर आमी संवसारांत जोडूंक तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तशेंच आमच्या कुटुंबांनी तसो एकवट आपणावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरान ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदान ताणें कोड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडल्यानी पवित्र परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 सगी तुका जय सगी तुका जय सगी तुका जय.
बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दी आमकां आमच्या समेन क्रिस्तुची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्मरान सोसूंक वेच्या दिनांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. But that's a good purgatoria. Jesus milo, Jesus jivanzara, Jesus oya yipolo. बाबा जो मरना सन ताजे पुनर्जीवन पण समी भक्तीपण उडास करता व जीवित सुंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कोणां रगत सवतेला आमी सुमेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केपरे तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून वळखल्या बावटता सो आमचे बावट घट कर तिर कर त्यास एकवटांत आमी जिशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवन असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तान तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची सांगती बगेन दमदुतान सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वांना आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सम्या सोडून द्यायच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना तुमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सर्गत जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातखां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका वायटांतली सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले स तेच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारेकार केसे पिड्योशिड्यांतले स तेच्या काळोखाच्या सक्तेंतले आनी तशेंच सरीच्या आपयांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी भरवशान हत्रेकतेल्यांक आमकां जे उदारका कोलतीन सर पातकांतले तूं सुटाय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर आनी आमच्या बावटाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाण तिका आनी आमकां शांती दिन एक कोटान सांबाळ तूं जे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडेन रगत आमी सेवक वता ती आमच्या झटती आनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखदांतेन जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमी क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. Soraito, mozo coroisto, jivitus vadanso suryoto, kalisto jegar, kai kelai tue bida, tun samsot
सोडवना अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू रूपार्य आमचे जाला मिलन कितेंच बेना तूं आसल्यार मगली सगळो संसार चलता तुज्यात जगते तशेंच म्हाका चलय सर्गीचे वाटे अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू काळजा सोरायतो तुजो खरो इश्तो जिवितो स्वाडाचो सूर्य तो काळीज तुजेर दिवेला तुवें वेडा तुजो सोरवळा काळजा सोरायतो मोजो खरो इश्तो जिवितूच वाडाचो सूर्य तो काळीज तुजेर दिवेला तुवें वेडा तुजो सोरवळा अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेसू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू अर्गा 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 तुका जेजू रायतो जायतो हांव तुजेच जेजू प्रार्थुया बापा वर्त संतोष आज आमकां तुज्या उतरां मारी पात आज तुवें आमकां तुजी खरी वळख दिल्या मातणी तुजी खुशी कितें तुजी योजन कितें तूं कितें आशयताय तें सकट तुवें आमकां तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां कळीत केलां देखून सदांच कालतेपणी तुज्या कुशेक आमी कल्तीमान घालूंक आनी जें कितें तुका मान वता तें जिवीत जिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नव्हे सर्वेस पाव तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या कुटुंबाचेर हांगा सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन 7 जाणां जावन क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड